मिसाच्या सुरवातेक गायन घेवया A23. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, पवित्र आमची सभा आनी हेच पवित्र सभेक देव वेंचून काडटा आनीक हीच पवित्र सभा देव चलयता. ताचीच येवजणे म्हणे ही देवाची येवजण आमच्यान समजूंक जायना हे आमी ओळखुची गरज आसा. आनी जें कितें देव करता तें बरें करता तें आमी ओळखून घेवंक जाय. असलीच कृपा आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसान आमी मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवंक सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर उबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्योन सदांच वार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगतात आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस भेटयता ग्रासियाना फुर्तादोच्या आत्म्या पासत. तेच परी आमी मागता आलेशियो कार्दोस आनी रेमी फेर्नांदीश हांच्या आत्म्या पासत. हे वेळार आमच्यो गरजो बापाक उबारतना खेरीतपणी मागुया. जी कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटली पिडेस्त, तांकांय जेजूच्या उमोडीक रोगतान धुवन काड म्हूण मागुया. आनी तेच परी तांची सेवा करतल्यांक जावं दोतोराक, नर्सींक आनी हेर पिडेस्तांची घरची तांची सेवा करतात तांकांय सुरक्षा आनीक कृपा मागुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जे तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरूंक भलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या ओतीर संवसारांत सर्गीच्या सदांच तोपतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर.
आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभोग चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावयलें वाचप. सेवानाक राजमहालाच्या कारभाऱ्याक सोर्बेस्पोर अशें सांगता. तुजे चुड्डे वेलो हांव तुका निकळावंक वेता. तुज्या जागे वेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकराक एलियाकिमाक हिल्कियाच्या पुताक आपयतलो. तुजे राजकी वस्त्र ताका घालतलो. तुजो पोट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताचे आदीन करतलो. जेरुजाल्यांत रावतल्यांचो आनी जुदाच्या गोऱ्याणाचो तो बापूय जातलो. ताच्या बुजार दाविदाच्या गोऱ्याण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच दामचो ना. तो दाबीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना. कोती कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या गोऱ्याण्याक तो एक मोहिमेचें शिवासन जातलो. देवाचे तोरे देवाचे ओळखकार. साबा, तुजो मोग सासणाक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचेर उसणेक सोडूं नाका. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थन आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. जबाब, तुजो मोग सासणाक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचेर उसणेक सोडूं नाका. तूं बरो आनी विस्वासी, सोंपता परस व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोट केलें. म्हाका धिराण उरलय. सबाब, तुजो मोग सासणाक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचेर उसणेक सोडूं नाका. दुसरें वाचप. बागयोन पावलून रोमकाराक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. कितलो म्हूण कोल सोमतेर देवाचे ग्रेस्कायेचो, ताचे जाणवायचो आनी ताच्या गिन्यानाचो. कोणाच्यान ताव घेवंक जाय ताच्या निर्णयाचो. ताच्यो मान्यो कोण सोडून काडटलो. सर्वेस्पराचें म्हूण कोण तरी जाणो जाला. ताचो बुदवंत जाल्लो कोण तरी आसा. ताका आदी पयलीं आपणें दान देणें दिल्लें. देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगलें ताचे कडसून आयलां. सगोट ताचे उदेशीन आनी ताचे पासत जाला. ताका सासणाच्या सासणाक मोहिमा. आमेन. देवाचे तोरे देवाचे ओळखकार. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. तूं कोडप आनी हे कोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी हेमकोणाचे दारवटे तिचेर चोयत व्हरचे ना. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया.
फिलिपाचे शेजारच्या प्रांतान येतूच जेजून आपल्या शिसा कडेन विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सदरतात? आनी ताणें जबाब दिलो, कोण जाण स्नानदातार सुवाव, कोण एक एलिजा, दुसरी जेरेमियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणे, सिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी हेमकोणाचे दारवटेचेर जैत व्हरचें ना. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगी नाका जावं शिसांक खर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाडी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी भावनो, देवाक आमच्यान वळखूंक जायना. म्हणजे कितें? देवाचें मोल आमच्यान वळखूंक जायना आनी देवाची जाणवाय आमच्यानूय सांसपूंक जायना. कित्याक तो देव आनीक आमी ताची रचना. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान वाक्यूंत पावलो हेंच की सांगता, सर्वेस्पराचें मन कोण तरी जाणो जाला, ताच्यो बुदवंत तो कितलोय बुदवंत जावं, ताच्यो वाटो कोणाक, ताच्यो मांडण्यो कोणाक समजत. हे बागयोंत पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां दाखोवन करता. आनी तरूय पूण सगळें ताचे उद्देशीन, ताचे कडसून आयला, ताचे पासत आनी ताका सासणाच्या सासणाक महिमा, हे आमी मानून घेवंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या विशीं प्रश्न करता आपल्या शिसांक, कोण सो म्हाका लोक करतात? आनीक ते सांगतात प्रवादी, जेरेमियास आदी. आनी जेजू हे वेळार तांकां शिसांक विचारतात, तुमी म्हाका कोण सो धरतात? आनी हे वेळार पेद्रू उलयलो. आनी उपरांत जेजू आपलो जबाब दिता, तूं सुभागी आनी तूं खडप, तुजेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो. जायत घडी पेद्रूक हें समजोंक ना आनी शिसांकूय समजोंक ना. जेजू सांगूंक सोदतालो, पवित्र सभेचो हांव वडील तुका नेमता. देवाची जाणवाय. पेद्रू सगळ्याहून बुदवंत काय ना, पेद्रू सगळ्याहून शाणो काय ना, तरी पूण देवाचें शाणेपण आमच्यान वळखूंक जायना आनी सगळें ताचे कडल्यानूच येता. ही बागयो पावलुचें उतर. तर मोगाच्या भणी भावनो, आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमच्याय जिवितान जायतीं गणितां, जायत्यो गोश्ट्यो घडटात, त्यो आमकां समजनात, पूण जायते फावट आमचे मदलीं आमकां समजोवंक प्रयत्न करतात. आतां ह्याच दिसांनी ही पिडा आमकां सतायता. जरी तर कोणाच्याय कुटुंबांत ही पिडा आयली, आमी देव जाता आनी म्हणटा, ही पिडा तुवें वायट केला, हे पिडेन तुमी पातकी म्हूण देवान ही तुमचेर पिडा धाडल्या. देवाच्यो येवजण्यो आमी एकामेकाचेर घालता आनी एकामेकाक भायर आयता. मोगाच्या भणी भावनो, एक पिडेस्त फोन करून म्हाका असो सांगतालो, तुजी आवय मेल्या हे पिडेंत पातकाक लागून. अशी आमची क्रिस्ती भाव भयणां म्हणटात. आनी तो तिचो पूत रडून ही उतरां सांगतालो.
म्हजे आवयचे मोडे घरांत भितर काडून पेडोंक ना हे खातीर ती पातकी. जायते पावट आमी अशी देवाच्यो येवजण्यो आमी देव जावंक सोदता आनी जे देवाचे येवजणेन आसा ते आमची येवजण आमी मनशाचेर थापता. हे खातीर मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमी चतुरायेन पावलां मारची गरज आसा. कित्याक ही पिडा कोणूच आपल्याचेर म्हणजे कोणूच ही पिडा जाय अशें म्हणना. ओ देवाचो शिराप ही पिडा म्हणल्यार देवाचो शिराप न्हय. हे खातीर आमी ओळखून घेवया. जरी तर कितेंय आमच्या संवसारांत चलता ताचेच येवजणे प्रमाणे जायत, ताचेच कडसून ताचेच पासत ताच्याच नांवाक महिमा मेळचे खातीर हे खातीर आमी देव जावंक सोदचे न्हय. देवाची जाणवाय आमच्यान समजूंक जायना. तो देव आनी आमी मनशां. म्हणटूच ह्या संवसारांत जियेतना आमी देवाचेर विस्वास दवरून जिवुया. देवाचो शिराप पडला, देवान तांचे कुटुंबाचेर शिराप घातलो. असलीं उतरां आमची जावची न्हय. कोणाचेर फाल्यां कितें येत आमच्यान सांगूंक जायना. हे खातीर देवाची येवजण आमी नकळत एकामेका पासून मागुया. आनीक आमी सगळीं एकाच देवाची भुरगीं ताचेच येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत चलता हें वळखून घेवन आमकां आयच्या दिसा बापाची कृपा मागुया. अशें जावं. स्वर्ग पदवेदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं संभोवलो. आंकवार मारये थान संभोवलो. पोंस पिलाता काल ताणें कुस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदार देव बापाच्या उसव्याक बसला. थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणी, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. C25. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पोळी सवेच्या दभाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा एके बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली फर्ज तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व थाय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कुश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाची. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती
निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गीत तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणीक कराराची रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गूट पुरगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्शोधपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया, संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरपूत आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची कागद कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची कागद कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा, हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, तुका दिनवासता वाखाणटा. हेच तुज्या आसण्या वरवीं तुज्यो येवजण्यो वळखूंक म्हाका जेजू तूं कृपेन भरताय. हे तुज्या तेणे पासत तुका वाखाणटा जेजू. हे वेळार असल्याच तेण्यांक आमची पोरजां आशेता. एक वर्षेक हे वेळार आत्मीक दर्शन दी जेजू, स्पिरिच्युअल कम्युनियन, आनी तुका शेवल्ल्या पोरी भोगूं दी. आनी तूंच आमचो सरमडार, तुज्योच येवजण्यो आमच्यान समजूंक जायना हे वळखूंक जेजू आमकां तुजे कृपेन भर. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. स्वर्गीच्या बापा, तुवें काकळुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमचे पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. आतां पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक कांय वेळ नमस्कार करुया. साक्रामेंतान रावलेले जेजू, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. ह्याच पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय हे वळखून आमी आमची मान तुजे मुखार बागयता जेजू. नमस्कार तुका
जेजू मोगाडा, तुजे मुखार सरपटून आमी आसा. तुज्यो येवजण्यो आमच्यान समजूंक जायना, तुज्यो मांडण्यो आमच्यान ओळखूंक जायना. हे वेळार जेजू हेंच ओळखूंक आमकां तुज्या उजवाडान भर. तुजी जाणवाय देवा, तुजी मोहिमा आमच्या ह्या मनशाळ मनांत घाल. आनी जेन्ना आमी हे पिडे वेळार दुसऱ्यांक बोटां दाखयता व तुज्यो येवजण्यो आमी जाणा अशें दुसऱ्याक दाखोवण करता, दुसऱ्याचेर फरमोण मारता. जेजू, असली येवजण आमच्या मनांतली काड आनी तुजे येवजणेक आमच्यान पारखूंक जायना हें आमकां ओळखूंक जेजू तुज्या उजवाडान भर. जेजू, तुकाच नमस्कार करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, आख्खी आमची बोर्देची पवित्र सभा तुका वारता. वेगवेगळे पिडेंत आसलेले आमचे पिडेस्त भावा भयणां तांकां तुजे मुखार दवरता. जेजू, सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादान भर, तुजे कृपेन भर आनी तुज्या रोगतान धुवून काड. जेजू, हे वेळार जेजू आमी उबारता तुका. आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटलो. अदीक करून दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक राख सुरक्षा दी. जेजू, तांच्या घरच्यांक जीं घरा लागीं ह्या पिडेस्तांची सेवा करतात, जीं हॉस्पिटलांनी ह्या पिडेस्तां बरोबर आसात, तांकांय जेजू सुरक्षा दी, तांकांय सांबाळ राख. हे वेळार जेजू आख्खो संवसार उबारता तुज्या पांयां सरशी. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, फ्रांस, स्पेन, UK, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, आमचे बोर्देचो वाठार, सगळ्या आमच्या भाव भयणांक तुज्या रोगतान धुवून काड. जीं पिडेत आसात तांकां तुज्या रोगतान धुवून काड. जेजू, आनी आमकांय तुज्या मोडीक रोगतांतल्यान सुरक्षा पावो कर. हेच तुजें रोगत ह्या दोत्तोरेचेर शिवराय. जेजू, Christa
Gesù, Cittadmaka, Tuja Kayani, Tumaka Lipo, Velo Hausoro, Codis Deulaka, Vaetus Manatno, Tumaka Vata, Orda Chavela, Tumaka Apo, Tuce sorcio, Tumaka forma, Vocta sagati, Tuca vacatio. हे वेळार मोगेपणांतल्यान आमकां जायते जेजू लागीं मागुया. सोर पदवीदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काल कोश्टवतल्या पासून तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्याक इलाज, तांच्या कुटुंबाक फावो तें बोड आनी सक्ती. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक सुरक्षा, नर्सींक आनी हेर वावुरप्यांक, तेच परी पिडेस्तांची सेवा जी करची करतात तांकांय सुरक्षा दी जेजू. हे पिडेचेर सोद करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक, हेर वावुरप्यांक नवें वखद सोदून काडूंक तुजो उसवाड. आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते सुपूर्णायेक पावूंक तुजो आशिर्वाद जेजू आमी ओंतरेकता. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उसवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून मागणी करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखून आमकां तुजो उसवाड दी जेजू. आमेन.